बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमेन. ते ग्राय घरा भितर सर थंयसर मरियमाया सांगता आनी सांजूचो बापा सांगता आसल्या जेजू बाळकाक तांणी पळयलें. तांणी नमस्कार करून ताजें आराधन केलें आनी आपली चिलां उक्तीं कर बाळका तांणी काणयो अर्पिल्यो भांगार धुंपू आनी रक्तांबो. मातेवाचो वांजेल आवस्वर 2 ओळ 11. गॉस्पल ऑफ सेंट मॅथ्यू चॅप्टर 2 वर्स 11. भोवमोगाचेनो आज तेगा रायांचें फेस्त. तेग राय जेजू बाळकाक देव म्हणून सोडवणदार म्हणून मनशापूत म्हणून वळखतात आनी ताचे नमस्कार करतात. आमी बोपय सक्रामेंतांत जेजूक वळखुया ताचें आराधन करया. गावन तें गीत आमच्या इंग्लीश कांताराच्या बुकांत डिवायन मेलोडीज डिवोशनल सॉंग बुक हिम नंबर 234 पेज नंबर 115. We have gathered in this place to call upon his name and worship him. आमी ह्या जाग्यार सांगाता मेळ्ळ्या ताच्या नांवाक उलोवमान ताका नमस्कार करूं. We have gathered in this place to call upon his name and worship him. We have gathered in this place to call upon his name and worship him. We have gathered in this place to call upon his name and worship Christ our Lord. Worship him, Jesus Christ our Lord. Let's forget about ourselves and concentrate on him and worship him. Let's forget about ourselves and concentrate on him and worship him. Let's forget about ourselves and concentrate on him and worship Christ our Lord. Worship him, Jesus Christ our Lord. Let's just lift a holy hand and call upon his name and worship him. Let's just lift a holy hand and call upon his name and worship him. Let's just lift a holy hand and call upon his name and worship Christ the Lord. Worship him, Jesus Christ our Lord. He is all our righteousness. We stand complete in him and worship him. He is all our righteousness. We stand complete in him and worship him. He is all our righteousness. We stand complete in him and worship Christ our Lord. Worship him, Jesus Christ our Lord. Worship him, Jesus Christ our Lord. Worship him, Jesus Christ our Lord. You are our righteousness. You are our
प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. अर्गा बापा, अर्गा बापा. ओगळाप जेसू, जेसू. जय जय पवित्र आत्म्या, जय जय पवित्र आत्म्या. हालेलुया, हालेलुया. होसाना, होसाना. हालेलुया. हो मोगाचनो आज त्यागा रायांचे फेस्त, तेग राय उदेंतीचे पयस तावन पयण करून येवन जेजू बाळकाक ते वळखतात, ताचे ते तांच्या देवाक ते वळखतात, तांच्या सोडवणदाराक ते वळखतात, ते वळखतात तांच्या रायांच्या रायाक आणि सर पडोन परणिपात कर नमस्कार करतात आणि ताचें आराधन करतात आणि बऱ्यांतल्यो बऱ्यो काणिको ते अर्पितात, भांगार धुंपू आनी रक्तां पण. मोगाचें भोव पयस सक्रामेंतान तुमी जेजू खरोच हजर आसा, ताच्या देवपणांत आनी ताच्या मनशापणांत. म्हज्या खातीर तुज्या खातीर तो हजर आसा. बाळका पळयत आसतना मोगाचें थंयसर देवाचे कसलेच थंयसर सुरपाय नातली, कसलोच देवाचो वैभव थंयसर नातलो. एक नेणतें अस्कत बाळ मरियमाच्या गोपांत तांणी पळयलें, पूण पवित्र आत्म्यान तांकां सत उगडापें केलें. तसो पवित्र आत्मा म्हाका तुका उगडापें करता तें सत सर्गा संवसाराचो रचणार, सोडवणदार, रायांचो राय आमचो देव खालत्या बोळ्या साद्या रुपार उंड्या रुपार हजर आसा. ताजें आराधन करचें केदें वर्ते आमचे भाग. त्या देवाची महिमा आमी वाचता किर्तन 30 आनी 3. साम नंबर 33. मोगाचें म्हज्या उपरांत ह्या किर्तनाची उतरां तुमी सांगा, तोंडपाठ करा. ही उतरां तुमच्या काळजांत तुमी जगोवन दवरा. नितीवंतानो, नीतिवंतानो, सर्वेस्परांती उल्हासीत जाया. सर्वेस्परांती उल्हासीत जाया. प्रामाणीक मनशांनी केल्ली स्तुती प्रामाणिक मनशांनी केल्ली स्तुती सोंपता. सोंपता. विणे वाजोवन विणे वाजोवन सर्वेस्पराची स्तुती करा. सर्वेस्पराची स्तुती करा. दासरियांची दासरियांची किन्नारी वाजोवन किन्नारी वाजोवन ताका किर्तनां गाया. कीर्तना गाया. ताच्या मानाक ताच्या मनाक एक नवें गीत गाया. नवें गीत गाया. संतोषाच्या नादान तुझ्या नादान मधुर संगीत करा. संगीत करा. कित्या सर्वेस्पराचें उतर सर्वेस्पराचें उतर निष्कपट, निष्कपट, सगळीं ताची कृत्यां ताची कृत्यां विश्वासीपणाची, विश्वासीपणाची, प्रामाणिकपणाचो प्रामाणिकपणाचो आनी नितीचो आनी नितीचो सर्वेस्पर मोग करता. मोग करता. सर्वेस्पराच्या दया मायेन दयामायेन संसार भरला. संसार भरला. सर्वेस्पराच्या उतरान ताच्या उतरान मळबाचें निर्माण जालें. निर्माण जालें. ताच्या तोंडांतल्या श्वासान त्या श्वासान ताजो सगळो संसार उपजालो. संसार उपजालो. ताच्या तोंडांतल्या श्वासान त्या ताजो श्वासान सगळो दळबार उपजालो. दळबार उपजालो. दर्याचें उदक दर्याचें उदक एका सामड्या पोत्यांत त्या पोत्यांत कशें भरून दवरलें भरून दवरलें. आनी समुद्राचें उदक तें उदक कोटारांनी घालें. कोटारांनी घालें. सगळी पृथ्वी सगळी पृथ्वी सर्वेस्पराक भियोन दी. सर्वेस्पराक भियोन दी. सर्वेस्पराचे सर निवासी निवासी ताचे मुखार थरथरोन दी. उत्तरोन दी. कित्याक तो उलयलो तो उलयलो आनी सगळें उपजालें सगळें उपजालें. आनी ताणें फरमायलें ताणें फरमायलें सगळें तांच्या अस्तित्वाक आयलें. अस्तित्वाक आयलें. राष्ट्रांच्यो मांडण्यो सज्जो मान्य सर्वेस्पर व्यर्थ जायशें करता. जायशें करता. वर्जांच्यो येवजण्यो तांच्यो येवजण्यो निर्फळ जायशें करता. जायशें करता. पूण सर्वेस्पराची मांडावळ मांडावळ सासनाची शासनाची ताच्या काळजाच्यो येवजण्यो येवजण्यो संततीच्या संततेक संततेक सर्वेस्पर सर्वेस्पर जे परजेचो देव सो देव जे परजेक परजेक आपले दायज करून दायज करून ताणें विंचून काडला. विंचून काडला. ती परजा ती परजा खरीच सुभागी. सुभागी. हालेलुया. हालेलुया. हो पळय सक्रामेंताचे दीस घाला म्हज्या भावा भयणी. देवान तुका विंचलां वैयक्तीक रितीन तशेंच तुजें कुटुंब जें कितें तूं करनासा तें सगळें देवान विंचलां ताच्या महिमेक. तूं देवाच्या मोगाचो सेगुल्ला. You are the beloved one of the Lord, very close to his heart, very, very close to his heart. He loves you, he cares for you, he has got wonderful plans for you. तूं देवाक मोगा आसो. देखून म्हज्या उपरांत सांग, हांव देवाक मोगा आसो. हांव देवाक मोग आसो. हांव देवाक मोग आसो. देवाक मोग देवान म्हाका देवान म्हाका ताचें दायज करून घेतला. घेतला. हांव खरोच सुभागी. खरोच सुभागी. हांव खरीच सुभागी. सुभागी. सरकार थावन जातावन सर्वेस्पर नदर घालता. घालता. सगळे मनशाकुळ मनशाकुळ तो पळयता. पळयता. संवसाराच्या सर निवासांचेर आपल्या सिंहासनार थावन तो दिश्ट घालता. घालता. जाणें तांची तांची काळजांक घडली तो
वळखता सगळ्यो तांच्यो करण्यो बळिश्ट फौज रायाक राखोंक पावना ओड सकत झुजाराचो जीव वाटोवंक पावना जैता खातीर घोड्याचेर दवरलेलो विश्वास व्यर्थ जावन आसा कितलोय बळिश्ट तो जावं तुका तो निवारसना जी सर्वेस्पराक भियेतात जी ताच्या विश्वासी मोगाचेर पातयेवन आसात तांचेर ताची दिश्ट ठेवलेली आसा तो तांकां मरणान ते सोडयतलो दोकळाच्या काळार तांकां पोसतलो सर्वेस्पर म्हजेर आशीर्वाद घालता ताची दिश्ट तुजेर ठेवलेली आसा म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी तुजेर ठेवलेली आसा कोण थंयसर मागून आसा भुरग्याच्या देण्या खातीर काजर जावन 6, 7, 8 वर्सां जालीं मागून आसा हितून जायतीं वर्सां जालीं दाक्तर म्हणटा भुरगीं जावच्या अडकळ आसा आनी थोडे दाक्तर म्हणटात कांय अडकळ ना म्हणटात पूण भुरगीं जावंकूच जायनात पूण देवाक आसा जाल्यार कितेंच ना देव सांगता आनी तुजें थंय भुरग्याचें देणें तो उपजयता देव सांगता तुजी अस्कत काय पयस सरता तुजें उणेपण तुजी पिडा नपयस जाता आनी देव तुका भुरग्यांचे देणें फाव करता भावार्थान पातये संतोष म्हणलो एकलो भाव हय मागोन आसा या रुईठा म्हणली एकली भयण मागोन आसा रुयाना म्हणलें कोणी एकलें मागोन आसा वय तुज्या मागणें देव आयकोन आसा सेलीन यू आर बीइंग ब्लेस्ड कोणी थंयसर मागोन आसा वय एकलो भाव थंयसर स्टीवन म्हणलो भाव मागोन आसा पेंगटाची दूख या तंप्रकांडीची दूख तुका आसा हाडांची दूख आसा या समस्या आसात देव तुजेर आशीर्वाद घालून आसा वेल्फी म्हण आपयता वेल्फ्रेड यू आर बीइंग ब्लेस्ड एट दीस वेरी मोमेंट सुजान या सुजान वय तुजेर देवाचे आशीर्वाद आसा लीना यू आर बीइंग ब्लेस्ड अकॉर्डिंग टू युअर हार्ट्स डिझायर जेजू तुजेर आशीर्वाद घालून आसा देवाचेर पातयेणी दवर मुंदरसून थंयसर कीर्तन म्हणटा आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवन आसा तो आमचो आधार आनी आमची ढाल ताचे थंय आमचें काळी संतोषता ताच्या पवित्र नांवाचेर आमी पातयेवन आसा तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा कित्याक तुजेर दवरता आमचो भरवसो तुजी दया तुजी काकूत तुजें बेसांव म्हजेर आसूं सर्वेस्परा कित्याक तुजेर हांव दवरता भरवसो मोगाच्या भरवशान बोपय सक्रामेंताचें आराधन करा तुमच्या जिवितांत तोच बोपय सक्रांत जेजू वर्ती आजापा आनी विस्मिता करतालो त्या देवाचेर पतीन विश्वास दवर मोगाचें त्या सर्वेस्परा देवाक आमी म्हणया सारी सृष्टि के मालिक तुमी हो सारी सृष्टि के रक्षक तुमी हो करते हैं तुझको सादर प्रणाम गाते हैं तेरी ही गुणगान हालेलुया म्हणून मोगाचें सोम्याच्या आराधन कर सोम्याच्या हाजरपणांत आमी प्रवेश येवया सर्गुक्त जालो अनुभव तुमकां जातलो मरियमाचो अनुभव जातलो सांता भक्तांचो अनुभव जातलो आंज बडीवांचो अनुभव जातलो सर्गींच्या दळबाराचो सर्गींच्या महिमेचो सर्गींच्या त्या उजवाडाचो परजळाचो अनुभव जातलो म्हाका तुमकां साध्य जाल्यार मदें मदें दोळे दांपून थंयसर हालेलुया म्हणून गायन करा देवाचें आराधन करा सारी सृष्टि के मालिक तुम्ही हो सारी सृष्टि के रक्षक तुम्ही हो करते हैं तुझको सादर प्रणाम गाते हैं तेरे ही गुणगान सारी सृष्टि के मालिक तुम्ही हो सारी सृष्टि के रक्षक तुम्ही हो करते हैं तुझको सादर प्रणाम गाते हैं तेरे ही गुणगान हालेलुया
सारी सृष्टि को तेरा सहारा, सारे संकट से हमको बचाना, तेरे हाथों में जीवन हमारा है, अपनी राहों पर हमको चलाना। सारी सृष्टि को तेरा सहारा, सारे संकट से हमको बचाना, तेरे हाथों में जीवन हमारा है, अपनी राहों पर हमको चलाना। हालेलुया, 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 आमेन। दळभराच्या सर्वेश्वराचो अनुभव तुमकां जावन दी, महिमेच्या देवाचो अनुभव तुमकां जावन दी, ताणें तुज्या जिवितांत राजा विजमितो करचो अनुभव जावन दी। तुज्या कुडीन माथ्यात हावन पांयां पर्यंत हे सगळी येतो तुका बरी भलायकी दिवन आसा, शांती समाधान दिवन आसा, तुजी सगळी खंत बेसाराय पयसरून दी, ताका सर संगती साध्य सर्ग आनी संवसारांत रचला एकच एक उतर उरलेल्या पुरो तुजी पिडा गुण जातले, तुजे रीण नपयस जातले, तुज्या जिवितांत अस्कत काय पयस जातली, भुरग्यांचे देणे तुका मेळटले, तुका जिविताचो सांगातीन तुका मेळटली, तुज्या परिक्षेनी वर्त्य फलित आमची घेवन तूं उत्तीर्ण जातलो। यू विल हॅव सक्सेस इन युअर एग्जाम्स एंड एवरी प्लॅन ऑफ yours। हम है तेरे हाथों की रचना, हम पर है तेरी करुणा, तन मन धन हमारा तेरा है, इन शैतान को छूने न देना। हम है तेरे हाथों की रचना, हम पर है तेरी करुणा, तन मन धन हमारा तेरा है, इन शैतान को छूने न देना। हालेलुया, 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 आमेन। म्हजो संतोष तुमचे ती आसा, तुमचो संतोष भरपूर जावच्या खातीर हांव उलयता म्हणटा। बापूय साक्रामेंतलो जेजू तुमकां बरो नोमतोच्या मापान संतोष दिवन दी, बरो नोमतोच्या मापान शांती दिवन दी, बरो नोमतोच्या मापान आनंद दिवन दी, भरती दिवन दी, समृद्धी दिवन दी, ग्रेसकाय दिवन दी आनी पवित्रपण आनी भाग्यवंतपण ताका फाव करून दी। अब दूर नहीं है किनारा, धीरज को हमारे बढ़ाना, जीवन की हमारी इस नैया को भवसागर में कोने न देना। अब दूर नहीं है किनारा, धीरज को हमारे बढ़ाना, जीवन की हमारी इस नैया को भवसागर में कोने न देना।
I surrender myself to you, Lord. I surrender every person viewing this online, the divine call center, adoration. सर्गीच्या देवापा दैविक लोरेंद्र मंदिराच्या या आराधनात वाटत घेतला समेस्तांचे आशीर्वाद कर, समेस्तांची दुःख अपसन कर, समेस्तांची पीडा गुण कर, समेस्तांचे कष्ट हळ कर, समेस्तांचे निराशपण पैस कर. वरून ओमताच्या बापान उमेद, शांती, समाधान, बरी भलायकी, आशीर्वाद अभ्यासावा त्यांच्या वैयक्तिक जीवितात कुटुंबात सेसामारा सगळ्यांनी भाव कर. बापा मगळा समिया जेसू ख्रिस्त दे वाईटाची कोडपणाची दुष्ट सगत धावून नाही बापा सुडका आमकाले पै. Heavenly Father, deliver your children from all the evil bondages, especially bad habits. सर्गीच्या बापा तुझ्या पुता जेसू ख्रिस्त दे बेपत्यांचे असलं तर बेपत्यापणाचं देवसात धाव नाही. बीडी सिगरेट ड्रग्सची निवडणी धाव नाही. व्याभिचार अनिष्कळपण बलतेपण रक्तमासाचे वजवण्याचं अविश्वासपणाचं देवसात धाव नाही. फटीमारचो लुटसो स्वप्सो निराशपणा देवस्परपणा जीवघात करते होतो देवसात धाव नाही बापा. हालेलुया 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 हालेलुया. मगजनांच्या वारदानात वाटत घेतलं थंयसर 7 या 8 जाणां विशयी स्त्रीतीन सरगुप्त जालो अनुभव जालो. सरकार वस्तो उजवाड परजळ पळयले ताचो अनुभव जालो. विशेष दुकांत आसा थंयसर त्या गांगे चौकां देव तुमचे दुकां पसून काडनासा. देव तुका बुजयता आज पयले फावटी 6 म्हयन्या उपरांत तुमकां इल्ले संतोष मेळ्ळो, मोग आयलो तुमच्या काळजान आनी देवाच्या हाजीरपणाचो ती बुजवण तुमकां मेळ्ळी. वयनी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. आनी चड बुजवण दिता. तूं रडताय तुज्या मोगाच्या मनशाच्या मरणावरी रडा नाका. आनी एकली थंयसर त्या ह्या चौगा भयणी रडोन आसात कित्याक तांच्या जिवितांत ती अविश्वासी जाली. इतलो बरो घोव आसल्यार भुरगीं आसल्यार वय परक्या दादल्या जागी तुमकां आकर्शीत जालें आनी ताणें तुमकां अन्याय केलो, मोस केलो, दोगो दिलो. देवसार सैतान ताज्याची तुमच्या जिवितांत त्या एका व्यक्ती मुखात रायलो. पूण देव तुमची सर पातकां बक्षिता. जेजू आपल्या आमोलीक रक्तान तुमकां धुवन नितळ करता. तुमच्या कातरी जिवितांत खंयच्याच रितीची अडकळ येवंक, कसल्याच रितीचें वय फूट येवंक, कसल्याच रितीचें देसवाड येवंक समीचें सोडिना. जें कितें घडलां केवल कुमसार तुवें जाल्यार पुरो. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया. देव कितलो बरो पळया. थंयसर एकलो भाव आसा जायत्या रिणांत आसा, जायत्या रिणांत आसा. समी जेजू म्हणटा तुजें रीण फारीक करूंक हांव फाव करतलो, सर्गोत्थकान तुजेर आशिर्वाद घालतलो. पळया द्वितीय बुकांत 20 आनी 8 वसरांत 12व्या बळीर सर्वेस्पर देव म्हणटा हांव सर्गोत्थकान तुमचेर आशिर्वाद घालतलो, तुमच्या शेता भाटांचेर वेळार पावस येशें करतलो. प्रेज द लॉर्ड. पावस म्हळ्यार आशिर्वादां, बेसांवां, ग्रेस्त बरें काम, बरो दीस पडतो, ग्रास कामाच्या जाग्यार प्रमोशन सगळें देव दिवंक आशेता. पूण आमचें जिवीत मात देवाक आमी समर्पण दिवचें. आमी देवा समोर पवित्र आनी बागीमन जायचें. मोगाच्यान कोणाक थंयसर कॅन्सर आसा वय 12-13 जाणां कॅन्सर पिडेस्त तांकां खातीर मागोन आसा. तांकां कॅन्सर पिड आसा बट जीसस इज सेटिंग यू फ्री. कोणाक ती स्किन एलर्जी आसा वय रियोला या फियोना या रायना तुजें नांव कितें आसा वय जेजू तुजी कातीची पिडा एलर्जी गूण करता. गॉड इज ब्लेसिंग यू. कोणी बरी एक सैरी जावच्या खातीर मागोन आसा. बरो जिवीत आसा सांगाती मेळाचे म्हण तुवें शिकलेल्या बरी आसलो वय देव तुजेर आशिर्वाद घालून आसा. वय दोगां मदें घोव बायलां मदें वय नासता पयला देव तुजेर आशिर्वाद घालता. घोव बायलांक परतून एकवटायता. म्हाका जाणो आमी देवा कडेन मागया देवा तुज्या पवित्र आत्म्याक धाड. म्हजो भावार्थ वाडय, म्हजो भावार्थ वाडय. वय समिया जेजू जे कोण ह्या आराधनांत वांटेली जावन आसात तांचो भावार्थ वाडय. पवित्र आत्म्या ती तांकां घट्ट थीर भावार्थ फाव कर. भावार्थान मागोवंक आनी जें कितें आमच्या जिवितांत जाय ते सर्गींच्या बापा तुजे तावन पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन जोण घेवंक आमकां फाव कर. आमी काळजान तावन भावार्थान आनी विस्वासान आमी मागया. धाड तुज्या आत्म्याक, धाड तुज्या आत्म्याक आमचेर समिया जेजू धाड तुज्या आत्म्याक.
तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्याक आमचे बापा धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्याक आमचे धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्याक आमचे बापा धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्याक आमचे आत्म्या ये तुझ्या मंदिरात आत्म्या ये मुझ्या जिवितात आत्म्या ये हवा शेतात आत्म्या ये हांव राखून आसा धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्याक आमचे जेजू धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्या धाड तुझ्या आत्म्याक आमचे आत्म्या ये तुझ्या मंदिरात आत्म्या ये मुझ्या जिवितात आत्म्या ये हवा शेतात आत्म्या ये हांव राखून आसा देवूय तुजो आत्मो देवूय तुजो आत्मो देवूय तुजो आत्मो आमचे जेजू देवूय तुजो आत्मो देवूय तुजो आत्मो देवूय तुजो आत्मो आमचे आत्म्या ये तुझ्या मंदिरात आत्म्या ये मुझ्या जिवितात आत्म्या ये हवा शेतात आत्म्या ये हांव राखून आसा आत्म्या ये तुझ्या मंदिरात आत्म्या ये मुझ्या जिवितात आत्म्या ये हवा शेतात आत्म्या ये हांव राखून आसा हालेलुया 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 जीसस हालेलुया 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Bo मोगाचे न्हू आमी मागणे करता आसतना आमचो अत्रेक जावन आसा जे कितें आमी मागता तें आमकां मेळाचें जे कितें आशेता तें आमचें जायचें आमी मागता आसतना आमकां दैवीक अनुभव जायचे आमी मागणे करता आसतना देवान ताचें दर्शन दिवचें देवाची कृपा आमच्या जिवितांत फळाची आमचें मागणें फळा बरी जायचें आमचें मागणें सार्थक जायचें मोगाचे न्हू असली आशा आमकां आसची सहज पूण सबार फावटी आमी मागणें करता आसतना आमकां दैवीक अनुभव जायना देवाच्या हजरपणाचो अनुभव आमी जायना आमकां जायना जे कितें आमी मागता तें आमी जोण घेना हाका कितें कारणां आसतीत मागलेलें आमकां मेळा जाय जाल्यार
मोगाचे न्हू मागण्याच्यो अडखळी आमी जाणा जायचे विविध थराच्यो अडखळी मागण्याक आसतात ह्या अडखळी पैकी 7 अडखळींचेर आज आमी नियाळ करया पयली अडखळ जावन आसा वय आमचे मागणे जर तर आमच्या जिवितांत दुभाव आसल्यार या भावार्थ ना जाल्यार आमचे मागणे फळा बरीत जायना देखून आमी वाचता जाकोबाच्या पत्रांत पयल्या वसरांत 6व्या वळींत जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 6 ऑनवर्ड्स पूण कसलोच दुबाव करिनासतना भावार्थान तो मागो कित्याक जो कोण दुबाव करता तो वाऱ्यार हालता धलता तसल्या दर्याच्या लारा बरी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाचे न्हू वाऱ्यार एक खोली आसा एक होगूर एक पेपर आसा कितें आसा जाल्यार तें कितें जाता वाऱ्याक तेवशीन धलता देखून दुबाव आसलो मनीस मागणें करता आसतना ताची मोत चंचल मोत खंय खंय वाळटा भावार्थांत ताणें पातये जय ताणें देवाच्या हाजरपणांत आसा म्हणून दोळ्यान दिसनातलो देव आसा म्हणून ताणें पातये जय आनी जो कोण देवा लागीं मागता ताका देव सर वस्तू वदकसून दिता आनी तें आमी आपणाय जय म्हणलो भरवसो आनी खरो भावार्थ ताका आसूंक जाय देखून मंदरसून देवाचें उतर थंयसर म्हणटा जर तर तूं दोड्या मनाचो तुज्या तसल्या दोड्या मनाच्या आनी चंचलसालीच्या मनशान सोम्यातावन आपणाक काय मेळत म्हणून चिंचेंच नाका प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जर तर तूं दोड्या मनाचो चंचल मनाचो वय दोणीर तूं पांय दवरताय देवा लागीं वेताय देवसारा लागीं वेताय देवळांकी वेताय बंब्या पुजाय करताय मुर्ती पुजाय करताय भुतांची पुजाय करताय सरताराच्या पितीसपणाचेर पात येताय त्या मंत्र केल्ल्या त्या सुताचेर ते ताईत ताबिता आनी कितें म्हणटात तो लिंबो ती मिरसांग आनी कितें घोड्याचे लाळां पांयांचे ते हॉर्स शू म्हणटात घोड्याच्या पांयांक घालच्या लंकडाचे ते शू बरी आसलें तसलें तूं पात येताय ह्या मंत्र केल्ले माती गोबर कुंकुमा गांधा ह्याच संगतीनी तूं पात येताय तें घरा लागीं हान पूण दवरताय तसल्या अंधविश्वासाच्या कुरड्या पातिणेच्या पितीसपणाच्या मनशा लागीं वेताय थंयसर वचून तूं सरपडताय तकली बागयताय तांणी दिल्ले वस्तू खाताय तें प्रसाद आनी सगळें खाताय आनी तांचेर तूं पात येताय जाल्यार नीज खऱ्या देवातां सासणीक देवाच्या देवातावन तुवें कांयच जोडल्या बरी ना हांगासर एक व्यक्ती आयलो तो हांगासर रेतेर करता आसतना तो म्हाका म्हणटा फादर हांवें जायते फावटी मागलें पूण देव म्हाका कित्याक दिना तर हांव तुज्या खातीर मागतां हांगासर एक बरी रेतेर कर ना फादर हांवें हाचे पयलीं रेतेर केल्या परतून हांव रेतेर करतां तर हांवें म्हळें दिंबेर पड हांव तुज्या खातीर मागतां दिंबेर पडलो हांव मागता आसतना म्हाका मेळ्ळेलो संदेश हांवें सांगलें तूं ह्या दिसांनी देवळा वचून थंयसर दिल्लें तें प्रसाद तुवें केलाय मात न्ही तुज्या घरांत लिंबो आनी मिरसांग हाडून उमकळोन दवरलाय न्ही पयलें तो ना ना म्हणलो मागीर उपरांत म्हणलो फादर तुमकां कशें कळ्ळें हांवें चिंतलें हें ओडणी म्हणून हांवें चिंचें तो म्हणटा हांवें चिंचें हांगासर रेतेर मंदिराक येवन मागणें करता आसतना हांवें देवाचेंच आराधन करचें आनी थोडे जाण ते बिंबो पुजा मुर्ती पुजा करतात ते पेजीसपणाची संगती तांचे लागीं गेल्ल्या वेळार देवाकच हांव आराधन करता म्हण चिंतून हांवें तसलें थंयसर मंत्र केले ते लिंबे मिरसांग हाडून घरांत थंय हांगासर कोणाक घरच्यांक सयत कळनासले बरी लिपोवन हांवें उमकळोन दवरल्यात आनी थोडे ते माती गोबरतान दिल्ले ते एका ल्हानशा त्या चिलान घालून दिलान आनी प्लास्टिकाच्या ते हांवें थंय हांगासर लिपोवन दवरल्या कोणाक कळनासले बरी खंय वय कोणशा कुत्ताटार आनी परत दवरलां हांवें म्हळें देखून तूं देवाचें आशिर्वाद जोडूंक तूं सकनाय तूं पयलें ते असल्या दुभावी काळजातावन सुटका जोण घे देवान दिवचें नवें काळीज जोण घे आनी म्हाकाचें न्हू तो एक बरें कुमसार जालो ताचें पातक रडलो आनी हांगासर मेळ्ळेल्या संदेशा प्रमाणे घरा गेल्लोच खंय ताणें पूर्ण दवरलां ताणें काडलें आनी एका याजकाक आपण सगळो घर जागो सगळो पवित्र केलो थंय हांगासर उमकळून दवरलें लिपोवन दवरले वस्तू सगळे काण त्या पात्र्यापा मुखारच याजका मुखांतरच फुलपोवन घाल्यो फुलपयलें फुल्ल नितळ केलें आनी सगळें घर जागो आनी सगळो पवित्र केलो आनी कॉन्सेक्रार केलो सगळो जागो ताणें त्या पिचीसपणाची वस्तू दवरता आसतना
तो जागो तें घर देवसाराक ताणें सांबाळपिल्लें आनी आतां परतून देवाक समर्पिल्या उपरांत ताज्या घरांत ताका शांती समाधान मेळ्ळें. घोव बायलां मदें माया मोग एकवटायलो. भुरग्यांनी आवय बापाय मदें बरेंपण लाभलें. भुरग्यांचें शिकप बरें जालें. भुरगे आतां बऱ्या फुडाराक पावले. जाग्याचे समस्या आसली इत्यार जाले. शेजाऱ्यां सांगता राजी जावंक साध्य जालें. घरा आड नातली शेजारच्या लागीं उलोवन तांकां एक बरी वाट मेळ अशें जालें. अशें मोगाचें न्हू आशिर्वादां वयर आशिर्वादां तांच्या जिवितांत मेळ्ळीं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून आतां तो हांगासर आयला तोच म्हाका म्हणटा फादर जर तर आमी दुभावी काळजाचीं जाल्या भावार्थनांतल्या काळजाचीं जाल्या तर आमी देवा लागीं कांयच मागोवंक आमकां हक्क ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. दुसरी अडकळ मागण्याक जावन आसा स्वार्थी उद्देश. स्वार्थी उद्देश. जाकोबाच्या पत्रांत थंयसर 4थ्या वसरांत 3ऱ्या वळीर सान जाकोबा मुखांतर देवाचें उतर अशें आमकां म्हणटा. जेम्स चॅप्टर 4:3 वा तुमी मागता जावयेत पूण तुमकां तें मेळना कित्याक तुमच्या कुशालयांक लागून पाड इराद्यान तुमी मागतात. अविश्वासानो ह्या संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचेच दुस्मान जावचें म्हण तुमी नेणान गाय. त्या पासो जो कोण ह्या संवसाराचो इश्ट जावंक अपेक्षिता तो देवाचो विरोधी जाता. देखून म्हाका न्हू आमी स्वार्थान मागल्यार थोडेपणी देव आमकां दिना. कित्याक आमकां देव निस्वार्थी करूंक आशेता. देव आमकां निस्वार्थी करूंक आशेता. आयच्या त्या घरांच्या फेस्ता वेळार त्या घरांत आमी शिकया तांच्या जिवितांत एक बरें तांणी केलें. देवाक पळयचय सडवणदाराची भेट करीचय. देखून ते भायर सरले. पयसल्या गांवांत हांव उदेन तिच्या गांवांत हांव त्या अस्तेंत आसल्या त्या जेरुसलेमाक आनी थंय बेतलेहेमाक ते भायर सरले. पूण वेत आसतना तांचें चिंतप जावन आसलें रायांचो राय. देव सोडवणदार ह्या संवसारांत जल्मातो जाल्यार व्हड एका रावळेरांत जल्मातलो. भांगाराच्या पाळण्यांत ताका न्हिदयतली. रायाळ मस्तायकी ताका न्हेसयतली. ताच्या गोमट्यांत आंगार भांगार आसतलें आनी ताच्या ताचे ती अधिकार आसतलो. जायते सेवाक ताची सेवा करतली असलें चिंतप तांचें आसलें. देखून ते जे बेतलेहेमांत आसलेल्या एका त्या दुबळ्या जाग्या वेच्या बदलाक हेरोद रायाच्या रावळेरां तशें गेले. आनी तांचें तें आसलो स्वार्थ. कितें रावळेरांत आपणाक रावंक बरें कूड मेळटलें आनी त्या कुडांत बऱ्यांत बरें खटलें मेळटलें. खावंक बरें जेवण मेळटलें. पिवंक बरें पिवण मेळटलें. हेरोद रायाचे जायते काणयो मेळटल्यो. बरी वस्तुरां आनी बऱ्यांतलें बरें भांगार आनी रुपयांची नाणी आनी सगळें मेळटलें म्हणून ती थंयसर गेल्ले स्वार्थ. देखून मोगाचें न्हू तांकां दिसलें तें नखेत्र तांकां दिसना जालें. पळय तांकां दिसचें आसलें नखेत्र दिसना जालें. पूण उपरांत हेरोद रायाच्या रावळेरांत आसल्या ते याजकां सांगता पवित्र पुस्तक उक्तें करून सदना करता आसतना देवाचो देव संवसाराचो सोडवणदार रायांचो राय एका बेतलेहेमाच्या गोरवांच्या खावणेंत तो जल्माला म्हणलें तें जाणा जातच मोगाचें न्हू ते भायर सर वेता आसतना परतून तांकां नखेत्र दिसलें. पयलें कित्याक तांकां दिसना तांचें तें आसलो स्वार्थ तांकां कुर्डे करूंक लागता. जर तर म्हज्या तुज्या जिवितांत स्वार्थ आसा जाल्यार म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी हांगासर भुरग्यांच्या देण्या खातीर मागोवंक आयली. ती मागोवंक आयिल्ल्या वेळार ती म्हणटा फादर आमी कितल्या वर्सांत आमी मागता कित्याक आमकां भुरग्यांचें देणें जावना. त्या वेळार हांवें म्हणलें तुमी हे 5 दीस एक रेतेर करा हांगासर म्हणल्या वेळार तांणी म्हणलें आतां 5 दीस गी फादर आमी एका दिसाक लगभग 5,000 जोडटा गो 5,000 बायल 5,000 म्हळ्यार 10,000. 5 दीस रावचे म्हळ्यार आमकां लगभग एक 50,000 लॉस जाता नस जाता. हांवें म्हणलें काजा जावन कितलीं वर्सां जालीं? 8 वर्सां जालीं. 8 वर्सां जावन इतलें तुमी जोडलां तें कोणाक? ना फादर आमकां भारीच ग्रेस जायचे म्हणून आमी भुरगीं जावनचेंच आमी पाटींग घाल्लें. तर आतां भुरग्यांक घाल्या जायची. भुरग्यां आमी प्राय जातना भुरग्यान आमकां पळय जेनी गे फादर. हांवें म्हणलें तुमच्या मतीन जायते स्वार्थी चिंतना आसा स्वार्थी मनोभाव आसा स्वार्थी भोगणां आसात. हांतलें देव तुमकां सुटका दिवंक आशेता. देखून पयलें येया एक रेतेर करा. रेतेर करता भुरग्यान तुमकां भुरगें जावचें ना. रेतेर केल्यार भुरगीं जातात. मोगाचें न्हू तितल्यार तांची मतूच वाडली. उपरांत रेतेर केली आनी रेतेरेच्या हकरेक मोगाचें न्हू तांचे ती आयली बदला वडून पळोवन म्हाका संतोश. हांवें रेतेरच्या हकरेक म्हणलें हांव तुमचे खातीर मागून आसलो तुमकां भुरग्यांचें देणें जायचें. हकरेचे घडये म्हणटात फादर आमी भुरग्यांचें देणें खातीर मागच्यान सोडलें. कित्याक न्ही देवान आमकां म्हळें तुमी म्हाका मोगाची हांव तुमकां भुरग्यांचें देणें दितलोच पूण तुमी म्हाका मोगाची मोलादीक देखून पयलें तुमचो आत्मो बचाव करूंक आसलो म्हाका. पयलें तुमी तुमकां रुपांतर करूंक आसलें म्हाका.
तुमकां तुमच्या पुर्वजाच्या पातकांतले तुमच्या पातकांतले शुद्ध परिशुद्ध करूंक आसले देखून ह्या रेतेर येवच्या खातीरच तुमच्या जिवितांत भुरग्यांचे देणे हे धड मेळोना तुमकां भुरग्यांचे देणे कंडी जावन मेळटले पूण पयलीं तुमचो आत्मो साल्वार करून घेया देवाचें उतर तुमच्या काळजांत जगोवन दवरा तुमचें जिवीत नंदन करून घेया भुरग्याक हांव दितलो मात न्ही त्या भुरग्या बऱ्या फुडाराक हांव पावयतलो तुमी न्ही तुमचे पयशे न्ही आस्त बदीक न्ही प्रेज द लॉर्ड मोगाच्यान तांकां मेळ्ळेलें तें आध्यात्मीक उगडापण पळोवन म्हाकाय संतोश जालो मोगाच्यान आमी स्वार्थान मागचें न्ही आमी निस्वार्थी काळजान मागा जाय तिसरी अडकळ जावन आसा जर तर आमी कुमसार जावना आनी पातकां आमचें तें आसात अनकन्फेस्ड सीन विदिन अस आमी वाचता तें किर्तनाच्या बुकांत 60 आनी 6 अवस्वरांत 18 बळीर साम 66 वर्स 18 म्हज्या काळजांत जर गुन्यांव आसलो सो मी केदीच म्हाका आयकत ना जर तर म्हज्या काळजांत गुन्यांव आसा आनी हांव तें कुमसार जावना कुमसारच्या सक्रामेंतान हांवें बक्षाणें जोड घेवना जेजूच्या कुर्साच्या मरणांत थंय म्हज्या पातकाची बक्षाणें हांवें जोड घेवना तर म्हजें मागणें फळा बरी जायना देखून इजाया प्रवादच्या बुकांत 50 आनी 9 अवस्वरांत पहिल्या वळीर तान मोगाच्यान देवाचें उतर आमकां उलो दिता पातक रडोंक आनी जिणी बदलूंक आयजाया चॅप्टर 59 वर्सेस 1 ऑनवर्ड्स पळया सर्वेस्पराचो हात तुमकां तारण करून सकारान तितलो मोठोय न्ही ताचे कान आयकूंक सकना तशें ते भेरेय न्ही बगार दुसरी वळ म्हणटा बगार तुमच्या अपराधा वरवीं तुमच्या मदें आनी तुमच्या देवा मदें वेगळा सार जाला तुमच्या पातकांनी सर्वेस्पर देवाचें तोंड लिपयलां ह्या वरवीं तो तुमकां आयकूंक सकना उडासोरा मोगाचें देव सर संगती करूंक शकता जाल्यार मोगाचें पातक तो पळोवंक सकना खोटेपण तो पळोवंक सकना खोटेपणान मागिल्लें तो आयकूंक सकना देखून देवाचें उतर मुदर्सन म्हणटा कित्याक तुमचे हात रक्ताच्या खातान बुडल्यात तुमची बोटां खोटेपणान अशुद्ध जाल्यात तुमचे वोंट फटी मारतात आनी तुमची जीब वायट शब्द गुणगुणतात कोणूच नितीन आपलो दावो मांडिना कोणूच प्रामाणीकपणान वाद करिना ती फोकोळपणाचेर विस्वास दवरतात आनी फटी मारतात वायट ती गरबी समवतात आनी खोटेपणाक ती जम दितात ती सर्पाच्या तांत्यांक ऊब दितात साळयांचें जाळ ती विणटात जो कोण तांची तांत्यां खाता तो मरता पळया देखून मोगाच्यान आमी पयलीं कुमसार जावन नितळ जायचे देखून हर एका रेतेरी वेळार आमकां देवी कलर मंदिरांत हर एका शनिवार रेतेर आसता सकाळीं 9 वरां दनपार 3 वरां पर्यंत हर एका रेतेरीन 9 वरांच ह्या साक सर फाटल्यान कुमसारा बसून आसतात जो कोण बरें कुमसार जावन मागणें करता तांकां जिवितांत जें कितें तो मागता तो घेता जें कितें आशेता ताच्या जिवितांत देव ताका लाभयता देखून सर्वेस्वर देव म्हणटा तुमची पातकां वळखून घेया आनी पातकांचें बक्षाणें जोड घेया तेन्ना कितें जातलें इजाया प्रवादीचो बूक 50 आनी 8 अवस्वर 8 वळ तेन्ना फांत्या बरें तुमचो उजवाड परसळटलो तुमचे घाय बेगीनच बरें जातलें आनी 9वी वळ म्हणटा तेन्ना तुमी उलो मारतल्यात आनी सर्वेस्पर तुमकां जाप दितलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्यान देखून आमी उडास करया परतून थंयसर याकोबाच्या पत्रांत 5 अवस्वरांत 15व्या 16व्या वळीर देवाचें उतर म्हणटा भावार्थान केल्लें मागणें पिडेस्ता गूण करता तुमी मागल्यार हेर बरें जातलें तुमी हेरां खातीर मागल्यार भुरग्यांच्या देणांतल्या भुरग्यांचे देणे लाभतले परीक्षा बरोवच्या भुरग्यांक बऱ्यांतले बरे मार्क्स मेळटले पूण कितें करी जाय 16वी वळ म्हणटा पयलें तुमची पातकां उसारन सांगा एका ह्या जाकालेक वसात इम्बियर पडा आनी म्हणा फादर हांव आयलां व्हड पातकी तुमचे आशिर्वाद म्हाका दिया आनी एक सुटावें कुमसार जाया आनी तेच नाबळ्या तुमच्या जिवितांत कितलीं अजापां विजमितां घडटलीं चवथी अडकळ जावन मागण्याक दुसऱ्यांक मान गौरव दिना जावचो हेरांक हल्क करचें हेरांक सकला घालचें हेरांचें नांव पाड करचें हेरांच्यो खबरो उलोवचें हें देवाक पसंद ना मोगाच्यान देखून साम पेद्रूच्या पयल्या पत्रांत 3ऱ्या अवस्वरांत 7व्या वळीर 1 पीटर चॅप्टर 3 वर्स 7 देवाचें उतर म्हणटा दादल्यान आनी स्त्रियेन एकामेका समजून घेजय एकामेका सुदारसून वरिजय एकामेका मान दिजय अशें जियेल्ल्या वेळार तांचे काजारीची वितनंदन जाता कुटुंबांत एकामेका तुमी समजून घेजय सुदारसून वरिजय आनी मान दिजय समाजेन जेताना वाड्यांत या फिरगजीन कामाच्या जाग्यार ह्या इस्कालांत सांगाता शिकता आसतना खंयसर आसल्यार तुवें राजकीय क्षेत्रांत जावं दी आर्थीक क्षेत्रांत जावं दी खंय आसतना पयलें तुवें एकामेका समजून घेजय सगळीं देवाचीं भुरगीं सगळ्यांकी सोडवण जायचें सगळ्यांनी पवित्रपणान जियेचें आमी देंवसाराची जावची न्ही देंवसाराची कितें करतात एकामेका सोरोप येवंक शिकयतात आड काम करूंक शिकयतात सांगाता म्हणून वायट कामां करतात
आनी मोगाच्या न्हू यमकणाच्या वाटेर वता. देवाच्या भुरग्यांनी एकामेकाक समजून घेवची. आमी देवाची भुरगीं. हांवें पयस जायचें बगेवन जायचें, हेरांक हांवें बगेवन करचें. तांकां देवा लागीं हांवें हाडिचें, हांवें देवा लागीं वचचें. आनी एकामेकाक सुदारचून वरिचें. कोणीय पातळ केल्यार समी जेजू खुर्सायलो जेजू तांकां बक्षिता. देखून तांणी सम्याचे बक्षाणें जोड घेवंक आमी तांकां कुमो करचें. तांचे साल्वासांव तांकां मेळच्या खातीर तांकां कुमो करचें. आनी अकरेची जावन आसा सगळ्यां मान दिवचें. दादल्यांक वा स्त्रियांक, ल्हान भुरग्यांक या व्हडांक, प्रायवंतांक विशेश रितीन हर एकल्या मान दिवन सादेपणान बोळेपणान देवाचें साल्वासांव आमी जोड घेवचें. आतां 5वी आडखळ खोट्या उद्देशान आमी मागल्यार वय एक स्वार्थी मनोवन खोट्या उद्देशान कोणाक नाश करच्या उद्देशान पितीसपणां करतले आसात. हेरांचो जागो देसवाड जायचे म्हणून, हेरांच्या कुटुंबांत कितें फूट येयचें या तांचे मदें झगडें जायचें, तांचे मदें कितें म्हणटा वेगळासार जायचें म्हणून, या कोणें मोराचें कोणा नाश जायचें म्हणून पितीसपणाचें मागणें करतात. पूण मोगाचें तसलें मागणें देवाक मानवना. आमी मागता आसतना मोगाचें ना, आमी बरेंच मागचें. आजच सकाळीं एकल्यान म्हाका फोन केलें, फादर आमच्या शेजारा तरणाटी चलो आनी चली तांकां काजो जालां, पूण आतां ह्या दिसांनी वेगळासार जावचो आसा, डिवोर्स जावचो आसा. तर हांव तांचे खातीर मागता. तशें न्ही फादर, तांकां तें जायचें फादर. हांवें मागलें तशें जायचें म्हणून. कित्याक न्ही आमकां जायते उपाद केल्यात. आमच्या वाहनाचेर तो चेडो केदाळा फातर मारतालो, ताची आवय येवन आमकां गाडी शिराब दिवन गेला. देखून तांकां तशेंच जायचें फाद. म्हळ्यार म्हज्या भयणी तशें मागनाका. जें कितें तूं मागताय तेंच तूं जोड घेताय. हेरांक जें कितें मागताय तेंच तूं जोड घेताय. हे खोट्या उद्देशान तूं मागनाका. मोगाच्यान थोडीं जाणां खोट्या उद्देशान मागता. कोणाचें काजर तुटचें आसल्यार आमी मागोवन तांकां सांगाता हाडूंक प्रयत्न करया. कोणाच्या जिवितांत कितेंय समस्या आसल्यार मोगाच्यान आमी मागोवन तांकां बरें जावचे खातीर मागया. आनी सवय जावन आसा मोगाच्यान धैर्य सांडचें. जेजू आमकां म्हणटा लोकांच्या वांजेलांत 18व्या वर्सांत धैर्य सांडिनासतना मागा. धैर्य सांडल्यार मोगाच्यान ती एक अडखळ आमचें मागणें तें निर्फळ जाता. कित्याक गॉड डिलेज द ब्लेसिंग्स बट ही डज नॉट डिनाय द ब्लेसिंग्स. देव थोडेपणी आमचें मागणें कितें करता, आमी मागलें दिवंक गळाय करता. कित्याक आमकां आनीक भावार्थान घट करूंक, आमकां सोंसणीकाय दिवंक आनी आमकां सासणीक जिवीत दिवंक, सरकार वर्तें इनाम दिवंक, मान गौरव दिवंक आमकां थोडेपणी आमी मागलें दिवंक आमकां गळाय करता. देखून आमी धैर्य सांडनासतना मागचें. धैर्य सांडल्यार आमी आमच्या जिविताच्या परिक्षेंत आमी फेल जाता. आमच्या जिविताच्या परिक्षेंत मोगाच्यान आमी यशस्वी जायचें. 7वें जावन आसा सोमया थंय आमी एकवटां ना जाल्यार आमचें मागणें फळां बरी जायना. हें भोव गरजेचें. कित्याक सोमी जेजूस म्हणटा जुवांच्या वांजेलांत 15व्या वर्सांत 5च्या वळीर जॉन चॅप्टर 15 वर्स 5 हांव खरी दाखवाल तुमी फांटे म्हजे थंय एकवटान रावा तुमी फळां बरी जातल्यात. म्हजे तावन पयस केल्यार सुकोवन गेल्ल्या फांट्या बरी जातल्यात. आनी 7व्या वळीर जॉन चॅप्टर 15 वर्स 7 सोमी जेजू म्हणटा जशें बापाचे उपादेश पाळण हांव बापाच्या मोगांत आसल्या बरी म्हजे उपादेश पाळण तुमी म्हज्या मोगांत तुमी रावशात जाल्यार तुमी कितेंय मागल्यार हांव तें तुमकां दितलो. प्रेज द लॉर्ड. सोमया थंय एकवटान आमी मागल्यार मोगाच्यान कितेंय देव आमकां दितलो. ह्या दिसांनी मोगाच्यान एक कुटुंब हांगासर आयलें तांच्या भुरग्याक घेवन. तें भुरगें आतां MBBS करता गई. आनी त्या भुरग्याक घेवन आयलीं आनी म्हणालीं फादर ह्या भुरग्याक 10-11 वर्सांचें आसतना ताका ब्लड कॅन्सर जालें आनी तें मरचें आसलें. तुमकां आमी आपयलें फादर तुमी आस्पत्रेन मागल्या. तितलें म्हाका उडा आसलें ताका पळयलो. आतां मस्त व्हड जाला. वय फादर देवान आमचें मागणें आयकलें. धाकट्यारान सयत आशा सांडिल्ली जायते किमोथेरपी आनी सगळें ताका दिवन ताची चिकित्सा जातना बऱ्यांतल्या बऱ्या धाकट्यारांक देवानच फाव केल्या. आमी दैवीक रेते मंदिराक येवन मागतले हांव तुमी येवन आस्पत्री येवन मागलें. आतां उपरांत ताचें रक्ताचें कॅन्सर न पयस जालें मात न्ही संपूर्ण तरान बरें जालें. आजापानी शिक्षण तें हुशार. आतां तें MBBS केलें. आज तें धाकटेर जालां फादर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्यान आमी सोमयाच्या एकवटांत रावून आमी मागणें करया. आमचें मागणें फळां बरी जातलें. तर आतां 7 मागण्याचे अडखळी परतून एपडी आमी नियाळ करया. पयलें दुबाव करचें. दुसरें स्वार्थी उद्देशान मागचें. तिसरें पातळ कुमसार जायनासतना मागणें करचें. चवथें हेरांक मान गौरव दिनासतना मागचें. 5वें खोट्या उद्देशान मागचें. 6वें धैर्य सांडचें. आनी 7वें सोमया थंय एकवटान नासतना आमी मागचें. तर मोगाच्यान बोपय सक्रामेंताचेर आमी दिश्ट घालया. आज तावन सोमया थंय एकवटान रावन आमी मागणें करया. भावार्थान मागणें करया. निस्वार्थीपणान आमी मागणें करया. पातक रडोवन आमी मागणें करया. हेरां खातीर वर्त्या मानान आनी गौरवान मागणें करया. खोटे उद्देश हाडून बऱ्या उद्देशान आमी मागया. आमी मागया धैर्य साणीनासतना आमी मागया. सोमया थंय एकवटान आमी मागया.
आणि आमचे मागणे देव खंडीत जाऊन ऐकत आलो. हिंदी गीत आम्ही आता गाऊया. हो तेरी स्तुति और आराधना करता हूं मैं तुझसे ये प्रार्थना. करता सुमिया तुझी स्तुती आणि आराधना आणि भेटयता तुझी म्हजी सर मागणी तुका. आणि सोम्या लागी आम्ही मागले खंडी जावन सोमी आमकां दिता. भवार्थान आनी विश्वासान ताची स्तुती कर, ताचे आराधना कर. सर आमची मागणी ताजे एकवटान ताका आमी भेटोवन दिवया. हो तेरी स्तुति और आराधना करता हूँ मैं तुझसे ये प्रार्थना. महिमा से तेरी तू इस जगह को भर. जो भी तू चाहे तू यहाँ पर कर. हालेलुया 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 हालेलुया. करुणा से तेरी नया दिन दिखाता है. ढाल बनकर मेरी मुझको बचाता है. जब मैं पुकारूं तू दौड़ आता है. जब मैं गिरूं मुझे उठाता है. हालेलुया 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 हालेलुया. सारे जहां में तुझ सा कोई नहीं. तुझको छोड़ कोई प्रभु है ही नहीं. घुटने में टेकूं बस तेरे सामने. तू है मेरा प्रभु तू मेरा पिता. हालेलुया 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 हालेलुया. हो तेरी स्तुति और आराधना करता हूँ मैं तुझसे ये प्रार्थना. महिमा से तेरी तू इस जगह को भर. जो भी तू चाहे तू यहाँ पर कर. हालेलुया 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 Jehovah Rafa, Jehovah Rofika, Jehovah Rohi, Jehovah Sabaoth, Hallelujah, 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 Hallelujah.
कारण तुझ्या म्हज्या जिवितांत देव एक वर्तें अजाप विधमेतां करूं आशेता. दीस हो आयचो समयान केल्लो तर संतोष उल्हास आज आमी पावया. कीर्तन 118 वळ 20 आनी 4. दीस हो आयचो समयान केल्लो तर संतोष उल्हास आज आमी पावया. आज त्या घरायांनी समया जेजूची भेट कर. बाळोक जेजू थंय सर्गा संवसाराच्या देवाक रायाक आनी सडवणदारा वळखलो महान दीस. आनी आयच्या दिसा सांजेर हांगासर हप्त्याचे रेतेर आराम जाता. त्या घराया विशयांत आसलें तें गीत आमी आतां गावया. राय उदेन तिचे आमी समकोन गुड्या रस्त्यांनी वाट धरता बेतलेमाची भेट करूंक रायाची. आमच्या समयाक दिनवासियां स्तुती देवस्तुतीचीं गितां याची 13 ऑन पेज नंबर 234 234. याची 13 पेज नंबर 234 234. राय बुदीन तिचे आमी समकोन गुड्या रस्त्यांनी वाट धरता बेतलेमाची भेट करूं रायाची. हे तारा बोवासर्यांच्या वर्सो बायेन परजच्या वार्ता कैवोन आमकां पाय बाळकास त्या सर्गीच्या. ये तारा बोवासर्यांच्या वर्सो बायेन परजच्या वार्ता कैवोन आमकां पाय बाळकास त्या सर्गीच्या. हाडला मोला दी बांगा काणी जावन रायाक म्हज्या दुर्बळ काय तसो शृंगार भरला आमच्या मोगा. हाडला मोला दी बांगा काणी जावन रायाक म्हज्या दुर्बळ काय तसो शृंगार भरला आमच्या मोगा. ये तारा बोवासर्यांच्या वर्सो बायेन परजच्या वार्ता कैवोन आमकां पाय बाळकास त्या सर्गीच्या. ये तारा बोवासर्यांच्या वर्सो बायेन परजच्या वार्ता कैवोन आमकां पाय बाळकास त्या सर्गीच्या. हाडला वेदू परमळी सोडवून दातो निजामसो कोण सांगितो बाळस्वदीक म्हणून दे देवासो. हाडला वेदू परमळी सोडवून दातो निजामसो कोण सांगितो बाळस्वदीक म्हणून दे देवासो. ये तारा बोवासर्यांच्या वर्सो बायेन परजच्या वार्ता कैवोन आमकां पाय बाळकास त्या सर्गीच्या. ये तारा बोवासर्यांच्या वर्सो बायेन परजच्या वार्ता कैवोन आमकां पाय बाळकास त्या सर्गीच्या. वार्ता कैवोन आमकां पाय बाळकास त्या सर्गीच्या. वार्ता कैवोन आमकां पाय बाळकास त्या सर्गीच्या.